जय श्रीराम. आज आम्ही हांगासर श्री मारुतीराय संस्थान मारुतीगड पणजी माळा हांगासर मारुतीराय जल्मोत्सव साजरो करता. आज सकाळी हांगासर मारुतीरायाचो जल्मोत्सव साजरो जातलो. हांगासर दनपारां मागीर हांगासर आमचो जो महाप्रसाद आसा तो जावपाचो आसा. आतां सकाळी हांगासर जेन्ना जल्मोत्सव जातलो तेज्या नंतर जल्मोत्सवाची पालखी आमच्या मंदिरा भोंवती वयतली. दनपारां महाप्रसाद जातलो, आरती जातली आनी मागीर महाप्रसाद जातलो. तसोच रातचोय हांगासर संगीताचो एक कार्यक्रम आसा तो जावपाचो आसा. खास महाराष्ट्रांतल्यान हांगासर जी गायिका आसा ती येवपाची आसात आनी तेंचो संगीताचो प्रोग्राम हांगासर जावपाचो आसा. सो त्या नंतर आरती आनी परत पालखी जी जातली ती मंदिरा हांगासर सरभोंवणी आमी भोंवून येतली आनी त्या नंतर प्रसाद आनी तुमचें नांव म्हजें नांव आशिश नागवेकर. हांव एटर्नी म्हणून हांगासर आसा. तशेंच मुकेश सिन्हानी आमचो आनी खांडेबद्द आनी रुपेश माशेल. सारकी कितल्यांक पालखी एग्जॅक्ट काडटा तुमी सूर्य मावळटार? रातची आमी सारकी 8:30 पालखी. हय. आनी आतां तुमी भायर काडटना आतां 9 सुमार जल्मोत्सव जातलो. त्यानंतर जो पायणो आसा तोच आमी भायर मंदिराच्या सरभोंवतणी काडटा आनी त्या नंतर हांगासर ओके. सारको सूर्य मावळटा तेन्नाच भायर काडटा. वाजन सुरू जाता उगडटा तेन्ना जाता जेन्ना सूर्य उगवपाक जल्म जातलो. आनी आतां सद्या मारुतीची जी हें आसा जल्मा विशयीची गोश्ट आसा ती भटजी तर्फे सांगितली जाता आनी त्या नंतर जल्मोत्सव जाता.